बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमचेही सोबे आसूं. प्रितीच्या बहिणी बाबांनो, आयज आमी ह्या सद्या काळांत आयतारांत आमी आसतना आयचो सेवादोर आमकां लोकनीक जिविताचेर नदर मारूंक आमकां हुस्कायता. आमचें लोकनीक जिवीत आमच्या कुटुंबांनी दर एकल्यान मोगांत आनी विस्वाशीपणांत जिवोंक आयज देवाचें उतर आमकां हुस्कायता. तरी आमी सांत वांटो घेता आसतना आमकां दर एकल्याक जी लग्न जाल्यांत काजाऱ्या जिवितांत आपलें जिवीत हें पयण फुडें वता आसतना तांच्या जिवितांत सदांच मोगाची आनी विस्वाशीपणाची पावलां मारूंक तांकां दर एकल्याक आमी सांत आदार आनी कृपा मागुया. तशेंच आयज आमच्या दायसोसीन आमी समाजीक प्रेशितायेचो आयतार डे ऑफ सोशल अपॉस्टलेट ह्या केंद्रा पासत आमी भेटयल्लो आयतार मनयता. तर ह्या केंद्रा पासत ह्या मिसांत खेरीतपणी मागुया, तांच्या वावराचेरय देवाचो आशिर्वाद मागुया. आनी आमी सांत वांटो घेता आसतना जायते फावटी आमी आमच्या कुटुंबीक जिवितांत वा लोकनीक जिवितांत जायते फावटी जायतीं पातकां केल्यांत आसतलीं. आमच्या वांगड्यांताय आमी जायते फावटी अविस्वाशीपण सांबाळलां आसतलें. ह्या वेळार असल्या आनी साबार तरेच्या पातकांची दूख धरून देवाचे काकलुतीक उलो मारून सोगलीं म्हणुया. हांव पातकी सोल पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरांत बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत मागीर सदांच वाट मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक, आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमिया काकलूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकलूत कर. सोमिया काकूत कर. मोहिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा, देवाचे शेली, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आनी मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, तूं अगणीत मोवाळायेचो बाप. तुजे लागीं मागतोल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांचे आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सोर आमची पातकां बोगोस आनी जे आमी मागूंक फुडें सरोना तेंय तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे ताय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा देवान म्हणलें, दादलो एकटो आसलेलो बरें न्हय, हांव ताका एक फावो तसली सांगातीन कोत्तलो. सर्वेस्परा देवान जमनी वेलीं सगलीं जनवारां आनी अंतरोला वेलीं सगलीं सुकणीं रचलोलीं. तांकां कसलीं नांवां दिता तें पळोवंक सर्वेस्परान तांकां आदामाशी हाडली. दर एकाक आदाम नांव दितलो आसलो. तेंच नांव तांकां पडटलें आसलें. सगल्या गोरवाशे मोनजातींक, अंतरोला वेल्या सगल्या सुकण्यांक आनी सगल्या रानवटी मोनजातींक आदामान नांवां दिलीं, पूण आपणाक सांगात करपा सारको ताका कोणूच मेळूंक ना. म्हणटूच सर्वेस्परा देवान आदामाक एक बरी न्हीद घाली आनी तो न्हिदलोलो आसतना ताची एक बोर काडली आनी तिचे सुवातेर मांस घालें. आनी उपरांत आदामा थान काडलोले बोरीची सर्वेस्परा देवान एक बायल केली आनी तिका आदामाशी हाडली. तेन्ना आदामान म्हणलें, शेकी ही आसा म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. तिका नारी म्हणटली, कित्याक नोर आची थावन तिका काडल्या. हेच पासत दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी एके बायलेक एकवडटलो आनी तीं दोगां जाणां एकूच कूड जातलीं. तीं दोगांय दादलो आनी बायल विंगली आसलीं, पूण तांकां एकामेकाची लॉज दिसनासली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावं दी, सगळे आमच्या जिवितान सर्वेस्पर आमचेर आशिर्वाद घालूं. आनीक एकदां म्हणुया, सगळ्या आमच्या जिवितान सर्वेस्पर आमचेर आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तात तीं, सदां ताच्या मार्गार चलतात तीं खरेंच भागी. तुज्या हाताचें कोश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगलें बरें जातलें. जबाब, सगल्या आमच्या जिवितान सर्वेस्पर आमचेर आशिर्वाद घालूं. तुज्या घराच्या वण्टी भितर सुफोळ डाकांचे वाळी पोरी फुलतली तुजी घरकान. जैतोनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजी. जबाब, सगल्या आमच्या जिवितान सर्वेस्पर आमचेर आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सगल्या तुज्या जिवितान सियोनांतान सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या जेरुसल्यान तुज्या नात्रां पंटुरांक पळोवंक तुका फावो जावं. इस्रायलाक शांती. जबाब, सगल्या आमच्या जिवितान सर्वेस्पर आमचेर आशिर्वाद घालूं. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, देवदुतां परस मातसो ल्हान जालोल्या म्हणगे जेजूक ताणें मरण सोंसलें देखून आतां मोहिमेन आनी पोरजोळान भरलोलो आमी पळयता. देवाचें उदार खुशे परमणे ताणें सगल्या मनशां खातीर मरण सोंसूंक जाय आसलें. देव सगल्या वस्तूंचो ओरोम आनी शेवट जाय त्या पुतां दुवांक वैभवांक व्हरूंक सोदतालो देखून थारोनाचे वाटेन तांकां चलयतल्या फुडाऱ्यांक ताणें पयलो कोश्टा वरवीं सोपून करूंक जाय आसलो. म्हणटूच पवित कोत्ता तो आनी पवित जातात तीं एकाच मुळांतान जल्मतात. हेच खातीर तांकां आपली भाव भयणां म्हणूंक तो लजेना. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सोबें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सोबें सुपूर्णायेक पावता.
विस्पो तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचेय सवे आसूं. मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. थोड्या फारिसेवांनी लागीं सरून जेजूक कोसाक लावंक ताचे कडेन अशें विचारलें, घोवान आपले बायलेक सोडून दिवंक येता? ताणें ताका परतून विचारलें, मोइजेसान तुमकां कसलो हुकूम घाला? तांणी सांगलें, मोइजेसान लग्न मोडणेचें पत्र बरोवन दिवंक तिका सोडून दिवंक रजा दिल्या. तेन्ना जेजून तांकां असो जबाब दिलो, तुमी आपल्या भाद्याचे देखून तुमकां असले हुकूम ताणें बरोवन दिले. पूण रोचणोचे औरंबाक तावन देवान ताका दादलो आनी बायल केली. ह्या पासत मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी ती दोगांय एक जातलीं. देखून ती ह्या फुडें दोगां न्हय पूण एकूच. म्हणटूच देवान एकठांय केलां तें मनशान दोशी करूं न्हय. घरांत नव्यान भितर सरतूच शिसांनी हे विशीं दुसरें ताका विचार केलो आनी ताणें तांकां सांगलें, आपले बायलेक सोडून दिवंक दुसऱ्या कडेन लग्न जायत तो पयलो बायलेचेर आड पोदवार करता. आनी एक बायल आपले पोतीक सोडून दुसऱ्या कडेन लग्न जायत जाल्यार ती पोदवार करता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, एकदां खंय एक काजारी बायल एका दोतोराशी गेली. हो दोतोर जावन आसलो एक सायकॅट्रिस्ट म्हणल्यार जी भावना वो जायते फावटी जी बुतोल्ल्यो वस्तू आसात त्यो आमी पेशंट वचोन दोतोराक सांगतात आनी जायते कावन्सिलींग करून जायते प्रश्न सुटावे करतात. आनी अशीच एक काजारी बायल त्या दोतोरा कडेन वेता आनी दोतोरा कडेन वेतूच दोतोराक आपल्या लग्ना विशीं सांगून म्हणटा, आपणाक आपलें लग्नीक जिवीत जड लागलां आनी म्हज्या घोवाक हांव डिवोर्स दिवंक सोदतां. आनी डिवोर्स दिवचे पयलीं म्हाका ताका बरीच दूख दिवंक जाय वो बरेच त्रास दिवंक जाय. हें चिंतून तो दोतोर चिंता, मातसो चिंता आनी तिका ही मांडणी तिचे मुखार दवरता आनी तिका सांगता, बरें तर तूं घरा वच आनी हे तरेन कर. तुज्या घोवाक जाता तितलो तूं मोग दी, जाता तितली ताची सेवा कर, जाता ते भाशेन दिसपोटी ताचो कुयदाद कर आनी जाता तें ताका रांदून घाल आनी सगळें तुजें कार्य बरे तरेन कर. आनी हें करतोच ताका विस्वास जातोच तूं ताचो खरोच मोग कोत्ताय म्हूण तेन्ना एक बॉम्ब कसो ताचेर फोड आनी म्हूण आपूण तुका डिवोर्स दिता आनी तुजें सोरशिल्लें पयस वेता. हें आयकून ती बायल खुशी जाली खंय आनी घरा आपल्या परत गेली आनी हें सांगलेलें ते भाशेन दोतोरान सांगलेलें ते भाशेन तीच मांडणी तिणें उपयोग केली. आनी उपयोग केल्या उपरांत 2 म्हयने सोल्ले खंय आनी हो दोतोर चिंतूंक लागलो, ही बायल आजुनूय आपणाक फोन करूंक ना म्हूण पोत्तून मेळोंक येवंक ना. आनी ह्याच कारणां खातीर ह्या दोतोरान ते बायलेक परतून फोन केलो आनी फोन करून विचारतोच तिणें त्या दोतोरान तिका विचारलें, खंय तुवें डिवोर्स दिलोय वो डिवोर्स जालो तुमचो? ह्या वेळार त्या दोतोराची उतरां आयकून ती बायल चावली, खंय डिवोर्स आनी कसलो? हांवें डिवोर्स दिवपाचें सगळें सोडून दिलें. आनी ती दोतोराक म्हणोंक लागली, खंय हें सगळें हांव एक्टींग कोत्ता आसतना, ताची ही सेवा कोत्ता आसतना, ताका मोग दाखयता आसतना ह्या मोगांतल्यान म्हजी मोगाची भावना उक्ती जाली आनी हांवें ताचो खरेपणी मोग करता हें सोत म्हाका मानून घेवंक उक्तेपण जालें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ही ल्हानशी घडणी आमकां एक व्हडलें कितें सोत शिकयता. जायते फावटी आमी धाकटी किजिलां खातीर जायते फावटी काजारी जिवीत मोडूंक चिंतात, पूण हे बायलेन जेन्ना हे आपल्या घोवाची सेवा करून ताचे थंय मोग दाखयलो तेन्ना ती खरेपणी ताचो मोग करता म्हूण ती वळखूंक पावली. आयज आमच्या समाजाचेर आमी नदर मारल्यार जायतीं जाणां ही काजारी जिवीत बेस बरी जियेतात. जायत्यांची 25 वर्सां जातात, जायत्यांची 50 वर्सां जातात आनी दुसऱ्यांची एनिवर्सरीज एक वर्स वाडत वेता. पूण ही बरी वस्त जायतीं जाणां आमकां देख दवरतात. तशेंच दुसरे वाटेन आमी नदर मारल्यार जायते जाणांचे डिवोर्स जाल्ले, जायते जाणांचे अनालमेंट जाल्ले आमकां दिसून येता. आमच्या समाजान आमच्या वाड्यार आमी नदर मारल्यार जायते असले कुटुंब आसतले जंय आमी डिवोर्स जाल्लीं, जीं एकामेकाक सेपरेट रावतात, जीं कुटुंबां दिसून येतात.
प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयचे देवाचें उतर आमकां काजारी जिवितान वो लोकनीक जिवितान एकचारपण वो विस्वासीपण सांबाळूंक आमकां हुस्कायता. आयच्या देवाच्या उतराचें नियाळ करुया. आयच्या पयले वाचपाचेर आमी नदर मारल्यार आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप मेळटा, जंय आमकां देव आदामाक रोचता आनी आदामाक रोचतोच ताका सोर जिन्साची रचना निर्माण करता, जावं ती झाडां पेडां मागीर सुकणीं नुस्तें हें सगळें रोचता. पूण ताका एक सांगातीन कशी कोणूच मेळना आनी हें देव वळखून घेता. आदाम एकसुरो आहा तें पळयता आनी एकसुरो आहा तें पळोवन ताका एक सांगातीन रचून एवेक रचून ताची सांगातीन करून दिता. आनी मागीर तांकां घोव आनी बायल म्हूण तो पाचारता आनी तांकां म्हणटा, तुमी एकामेका थंय हे एकवट सांबाळून तुमचें हें पयण जिविताचें पयण फुडें व्हरूंक वो एके भाशेन तुटोन आसलेलो कोरार तांचे मुखार दवरता, तांचें जिवीत लोकनीक जिवीत एके भाशेन स्थापता. आयज आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारल्यार जायते फावटी आमकां ही जायतीं जाणां काजार जाल्लीं काजारी जिवितान सोजमतात की लोकनीक एकवट तांचो म्हूण, पूण न्हय, तो देवान एकचार तांचे मदें दवरला म्हूण आयज आमकां देवाचें उतर निर्माण करता. लोकनीक जिवीत हो काजारी जिवीत जावन आसा एक देवाचें आपोवणें एका कुटुंबाक आनी हे कुटुंबांत आमी बेस बरें वळखूंक जाय. दुसरे सुवातेर आयचे दुसऱ्या वाचपांत आमी नदर मारल्यार आमकां हेब्रेवांक बरयल्ले चिटी वयलें वाचप, जंय आमकां जेजू कोण भाशेन मनशा मदें आनी देवा मदें एक कोरार स्थापता वो एक वाट कशी निर्माण करता म्हूण आमकां उक्तेपणी सांगता. जेजून आपलेंच बलिदान करून खुर्सार आपलें बलिदान करून आमा मनशा पासत हे सोडवणे पासत आपलेंच बलिदान करून आमकां एक स्थापणी केला. प्रितीच्या भयणी भावांनो, काजारी जिवीत जावन आसा एक कोरार, जंय आमी घोव बायलां एकामेकाक कोरार करतात आनी एकामेकाक विस्वाशी रावतलीं वो एकामेकाक सांगात दितलीं म्हूण आमकां हुस्कायता. आनी तिसऱ्या सुवातेर आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नदर मारल्यार आमी जाणा जायते फावटी फारिझेव जेजूक कोसाक लावंक चिंताले वा ताका त्रासान घालूंक चिंताले आनी आयच्या दिसा होच विचार ते करून आनी एकदां गोंदळाक घालूंक जेजूक सांपळोवंक ते येतात आनी विचारतात. घोवान आपले बायलेक सोडून दिवंक येता. ह्या वेळार जेजू मातसो घुस्पोता हो आगोड प्रस्न आसलो आनी त्या पासत तो तांकां फुडें वचून विचारता, मोइसेसान तुमकां कसले नेम आनी कायदे दिल्यात? आनी ह्या वेळार ते सांगतात, मोइसेसान आमकां लग्न मोडणेचें पत्र दिवंक आमकां परवानगी दिला म्हूण ते सांगतात. आनी जेजू हें तांचें सोत वळखून ह्या आगोड परिस्थितीन ह्या प्रस्नाक असो जबाब दिवन म्हणटा, मोइसेसान तुमकां हें दिलां कारण तुमचीं काळजां गोठ जाल्लीं व तुमी तुमच्याच वाद्याचे आसले. तुमकां जाय ते भाशेन तुमी परवडटा ते भाशेन तुमचें जिवीत जाल्लें, त्या पासत तुमकां मोइसेसान हो नेम दिल्लो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आनी फुडें वचून जेजू तांकां उत्पत्तीच्या पुस्तका वयली शिकोवण दिवन म्हणटा, जें देवान जोडलां तें मनशान मोडूं न्हय. एके भाशेन घोव बायलां मदें जो लोकनीक संस्कार तांच्यांनी घडला वो लोकनीक काजाराचो साक्रामेंत जोडला तो मनशान मोडूंक न्हय. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज जेजू आमकां हो लोकनीक जिविताचें वो साक्रामेंताचेर नदर मारूंक आमकां हुस्कायता. लोकनीक जिवितांत आमी एकामेकाक विस्वाशी रावंक वा एकामेकाक सांगात दिवंक आयज जेजू हुस्कायता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या दिसा आमच्या जिवितांत वा आमच्या जिवितांत आमी कसलो संदेश घेवन वेतले? पयले सुवातेर काजारी साक्रामेंताचेर आमची खोरी शिकवण जावं दी. जायते दिसा जायतीं जाणां नदर मारल्यार आमच्या समाजांत जायतीं जाणां कपल्स आसात जीं काजार जावचे पयलींच एकचारान कशें जियेतात, घोव बायलां कशीं जियेतात. एके भाशेन ह्या काजराच्या साक्रामेंताक ती मान आनी रेस्पेद दिनात. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमची दर एकल्याची जबाबदारी म्हणल्यार ह्या काजाराच्या साक्रामेंताक मान आनी रेस्पेद दिवंक. जें देवान रोचलां देवान जोडलां तें मनशान मोडूं न्हय. एके भाशेन काजार जावचे आदींच जायतीं जाणां एकचारान जियेतात. हें वायट जें आमच्या समाजान आसा तें आमी पयसावुया. आमच्याच कुटुंबांत अशें आसा जाल्यार आवय बापायन दर एकल्याची तिगां घेवंक खूब भोव गरजेची. आपल्या भुरग्यांक ही शिकोवण दिवंक भोव गरजेची. दुसऱ्या सुवातेर आमचें काजारी जिवीत सांबाळुया. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ज्या दिसा घोव आनी बायल ह्या आल्तारा मुखार येतात
आनी एकामेकाक विस्वाशीपणान एकामेका थंय कोबलात करतात आनी म्हणटात, सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत आमी एकामेकाक विस्वाशी रावतलीं हें म्हणटा आसतना ती एक कोबलात करतात. हें आमी दर एकल्यान विसरचें न्हय. आनी फुडें वेचोच विस्वाशीपणाची आनी मोगाची खुणां कशीं एकामेकाक ती मोदी घालतात. हे मोदयेक नदर मारीत जाल्यार आमचे काजारी जिविताचेर आमी नदर घालूंक आयज आमकां उस्कायता. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आमच्या काजारी जिविताचेर आमी लक्ष घालूंक भोव गरजेचें. कोश्ट आनी त्रास येतलेच. दुबाव वेरेंत एकामेका थंय जायते फावटी वयर सकयल जाता, पूण ह्या काजारी जिवितांत आमी एकामेकाक आमी ही जी गोबलात ह्या काजारा दिसा ह्या आल्तारा मुखार केल्ली ती आमी परतून नियाळ करूंक आयज आमकां आनीक दुसरो संदेश. आनी तिसरे सुवातेर प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आमच्या समाजाचेर आमी नदर मारल्यार जायतीं कुटुंबां मोडोंक पावलें. काजारी जिवीत तांचें मोडोंक पावलां. हे वेळार आमची दर एकल्याची जबाबदारी असल्या कुटुंबां थंय आमी तांच्या थंय आदाराक पावोवंक व तांकां सांगात दिवंक आयज आमकां तिसरो संदेश. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, जायते फावटी घोव बायलां मदें जायते धाकटें किजील जायत, पूण हें किजील वाडत वाडत वेता जेन्ना फामील मोदें पडोन जायते फावटी हें किजिलां आनीक वाडटात. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आमी जाता ते भाशेन ह्या कुटुंबां थंय जीं जायते फावटी डिवोर्साक फुडें सरतात व जायते फावटी सेपरेट जावंक सोदता आसतना आमी आमचो जाता ते भाशेन तांकां आदार दिवया. आमी समजिकायेची मनशां जावन तांच्या ह्या लोकनीक जिविताचेर नदर घालूंक तांकां खेरीत भाशेन आमचो आदार दिवंक आयज आमकां तिसरो संदेश. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, थोड्याच वेळान जेजू ह्या आल्तारार येतलो. ताणें आपलो संबंद देवा थंय थीरपणी सांबावलो आनी आपूण विस्वाशीपणी आमचे सोडमणी पासत ताणें आपलें बलिदान फाटयलें. आमच्या जिवितान असलेंच लोकनीक जिवितान आमच्या कुटुंबाच्या जिवितान सदांच विस्वाशीपणी आनी मोगान आमचें कुटुंबीक जिवीत व काजारी जिवीत फुडें व्हरूंक ह्या मिसांत आमकां आदार आनी कृपा दर एकल्याक मागुया. सगळीं उबी रावुया आनी आमचो बाबार्थ एकाच देवाचेर आमी उच्चारुया आनी म्हणुया, सोत मानता देवा, स्वर पदवीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सांबावलो, आंकवार मारिताय जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांच्या जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुंचबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार कांय आमची मागणी बापा मुखार आमी दवरुया. फ्रांसीस आमच्या बाप साहेबान, फिलीप आमच्या बिस्पान, सगळ्या याज्ञिकांनी, धर्मिकांनी, लौकिकांनी समाजीक प्रेसिताये वरवीं पवित्रपणाचो पोरजोळ दाखयल्यार पुरो म्हूण बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या सरकारान आमच्या महादोन प्रांतांत चलतल्या समाजीक प्रेसितायेच्या वावराक सगळो पाठिंबो दिल्यार पुरो म्हूण बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. पवित्र सभेच्या दर एक वांगड्या बावतिजमा दिसा घेतलोले पवित्रपणाचें आपोवणें केन्नाच विसरोना जावंक, पूण सदांच मनान दवरून दुसऱ्या खातीर थोको नासतना वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या महादोन प्रांतांत समाजीक वाव चलयतलीं खाटीं आनी केरीत भाशेन कारितास गोवा फाटलीं 60 वर्सां कितलो बरो वावर करतात. तर ह्या खाट्यांनी वावुरतेल्या सगळ्याचेर आनी ताच्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद पडूं म्हूण बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. बोधोयल बापा, कांय आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरलें ती आमकां तुजेरूच विस्वास दवरून आमी पाठयता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटून फरमायलाय ते बलिदानां आमच्या हातांतलीं मानून घे. तुजे सेवेक हे सोडवणेचें पवित्र रीत समोर आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचे सोबे आसूं. आमची काल जावं बारुया. सर्वेस्परा थंय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काली आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नेटीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दोयाळ करून ताणें आंकवार मारी उदोरी जोल्म घेतलो. खुरसार मरून सोसून सासनाच्या मोन्नांतली आमकां सोडयली आनी मोन्नांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर सोर्गींच्या सोर दोळबारा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवांत. हुंसर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काच घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगत. पातकांचे बोगसोणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें गारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एक आलसींतले पियेता. तितलेय पावटी तूं वैभवान येयसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परात आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत पाडय.
पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कोर. तांकां तुज्या इश्टाकुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कोर. आम्हा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माये सांगाती सान जुजे तिचो पोती भाग्यवन दोन बुतां सान जुजे वाज आनी सोरकाली तुका मानवल्यान ते सोगल्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोती. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सोर पदवेदार बापा सोरबोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर तिश्काल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. प्रार्थूया. स्वर पदवेदार देवा आमच्या मोगाल बापा आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भर आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोट आनी पोलादीक जावंक आमचें जेवण खाण कशें जिवंत जेजूक घेवंक जेजू सारकी आमी जावंक पावूं असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावन दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पद तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचेय सोबे आसूं. स्वर पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.